भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Mark chapter 1 verse 40. या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी आर्का दिवया. कित्या बोवा पुरबायचो दीस ताणें आमकां फावो केला. बरी भलायकी ताणें आमकां दिला. ताका आमी आर्का दिवया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवासया. देवाची उतार ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां जण एक एकल्यांक म्हणटा की एक दीस एक कोडका जेजूसाची येवन ताच्या मुखार सर पडून अशें परती लागलो. तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. कोडकारान जेजूचें नांव आयकलें आनी जेजूच्या मुखार तो येवन म्हणा लागलो की जर तुवें म्हाका खुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. ह्या सकाळीच्या वेळार आमच्या तोंडांत एकच उतर जर सोम्या तुवें आज म्हाका खुशी वेल्यार म्हाका नितळ करूंक जाता. आज म्हणजे संकश्ट कश्ट इराय बेजाराय अस्कत काय उण्यापण तुज्यान काडूंक जाता. देवाचे उतर म्हणटा परत पळया 41. जेजूक ताचे सुरसुरे भोगले तितले सांगले या कोडकारान सायबा जर तुवें कुशी वेल्यार तुवें म्हाका नितळ करूंक जाता. बट त्या कोडकाराचे इतले सुरसुरे जेजूक भोगले की देवाचे उतर म्हणटा की सुरसुरे भोगले ताणें आपलो हात उबारलो आनी आपोड म्हळें हांव कुशी व्हरता नितळ जा. आपोड सगळे कोडांत कुसून आसल्या व्यक्तीक जेजू आपोडटा आनी म्हणटा श्री फरमायना आपोडटा आनी म्हणटा गे परतून म्हणटा जेजू फरमायना आपोडटा ते कोडे ताचे कोड आपोडटा आनी म्हणटा म्हाका खुशी आसा तूं नितळ जा. नितळ जा. आज तुजे गाय कुसतात सगळं पुगळून आसा जाफरो तुवें कूड फापसला आज नितळ जा. देवाचे उतार म्हणटा की तक्षण तो नितळ जालो. तक्षण वेळ नासतना तक्षण त्याच वेळार तो नितळ जालो. म्हज्या मोगाचेर सकाळीच्या वेळार एक ओळी आपुरबायची आमच्या काळजांत जागोवन दवरया. जेजूचे काळी सुरसुरेचे जाले त्या व्यक्तीक पळयत आसतना आज जण एकली आमी ह्या लायनीर आसा. आमच्या थंय कितें ना कितें अवगुण कश्ट इराराय बेजाराय अस्कत काय आज खंयच्याय कामां हात घालूंक वेता आमी कितल्या फावटी आमची कामां फेल जाला. आज
त्या जेजूचेर भरोसो दवरया. सकाळचो वेळ, सकाळचो आयची घडी, आयचो दीस जेजूचेर पातकी येवया. ताचेर संपूर्ण आमचो भरोसो दवरया, ताचेर आमचो भावार्थ दवरया आनी प्रत्येक तरा म्हणया जेजू वर्ते तुझे नांव जावन आसा, त्या नांवाक हांव दिमी मोरता. वाकणटा सगळो गांव, सगळ्यांक तुजी स्तुती जावं, सगळ्यांक तुजी स्तुती जावं म्हणून त्या सुम्याक अर्घ दिवन आराधन करून गीत गावन व्हडा ताळान म्हणया. कित्याक ताचें नांव वर्ते जावं दी, वर्ते जावं दी. आज कशे ह्या कडकडाचेर पळोवन जेजूचे काळी सुरसुरले. आज आमची जिबी त्या जेजूक पेटवली. आमकां आमच्या जण एकल्यांच्या सुरसुरतालो जेजू आमच्या सांगात आसा म्हणया. वळा वर्ते तुझे ते नाव, त्या नावाक दिमी मोडटा. वाकणटा तुका सगळो गांव, सगळ्यांक तुजी स्तुती जावं. जाणकले म्हणया आमी वर्ते तुझे ते नाव, त्या नावाक दिमी मोडटा. वाकणटा तुका सगळो गांव, सगळ्यांक तुजी स्तुती जावं. परत म्हणया आमी सगळे वर्ते तुझे ते नाव, त्या नावाक दिमी मोडटा. वाकणटा तुका सगळो गांव, सगळ्यांक तुजी स्तुती जावं. जेजू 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 जेजूचे नाव उडव मारया. आमच्या जिबेर, आमच्या वंटार, आमच्या मोतीर, आमच्या कुडीचे विश्वास जेजूचे नाव उसार म्हणया. आवडा सगळे सांगता जेजू वर्ते तुझे नाव सुम्या, अजापाचे, विस्मिताचे, गोड करचे, भलायकी दिवचे, भुसवण दिवचे, समाधान दिवचे. ते नाव जसं जेजू तुझे जावन आसा. जेजू एकच नाव उसार्याने म्हणया. त्या नावान मात सुटका, सडवण, बाचावे, अपंत, पैसवता, आशीर्वादाचे नाव, बेसावांचे नाव जेजू म्हण परतून म्हणया आमी. जेजू वर्ते तुझे नाव सुम्या. जेजू जेजू आज सगळो दीस म्हणया जेजू जेजू जेजू. कित्याक म्हळ्यार आयचो दीस जेजूच्या उतराचेर पातकी येवन दवरया आमच्या मोगाचेर. हर एक उठता बसता आमी कितें करता आसतना रांदता आसतना हर एका वेळा ते जेजूचेर हांव उचारया. जेजू जेजू जेजू. आमी येताना वेता आसतना आमच्या मोगाचेर हे नांव आमी उचारया. हर एक वेळा सिंग करया, गायनात म्हणया आमी जेजू जेजू. कित्याक म्हळ्यार त्या नांवांत सकत आसा, बोळ आसा, कुडीक भलायकी मेळटा, मोतीक समाधान मेळटा. एकच नांव ते म्हज्या मोगाचेर जेजू. ही दोन टेस्टिमनी आयकूया. ते जेजूकच आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सरिता. हांव म्हज्या कजन सिस्टर नीताची साक्ष दिवंक येता. हांव जेरिको मागणे वेळार हांव म्हज्या कजन नीताचे भुरग्यांच्या देण्या पासत मागतलें. जेरिको मागण्याच्या 2 हप्ते उपरांत म्हज्या कजनाचे कॉल आयले की ताजे प्रेग्नन्सी रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयला म्हणून. आमकां बारीच खुशी जाली. देवाक जावं अर्घा. पूण 45 डेसाच्या उपरांत ताका ब्लिडींग स्टार्ट जालें. आमकां मस्त भिरांत दिसली. कित्याक म्हळ्यार अशेंच पयले 3 फावटी जावन अबॉर्शन जाल्लें. पूण आमी धैर्य सांडले ना. फादर प्रकाशाक कॉल केले आनी पेटिशन धाडलें. तेन्ना जेरेमिया 32:27 वर्ड ऑफ गॉड वाचूंक सांगलें. आमी तें सदांच वाचतल्या. डॉक्टरान स्कॅनिंग केलें. त्या स्कॅनिंगांत अबॉर्शनचें लक्षण ना म्हणून सांगलें.
आमकां बारीच खुशी जाली. अशेंच ताका 2-3 फावटी ब्लिडींग स्टार्ट जालें. स्कॅनिंग केलें, तातूंतय अबॉर्शनाचें लक्षण ना म्हणून सांगलें. आमी ब्रदर प्रकाशाचे मागणे दिसाच्या 3 वेळार भाग घेताले. आमी देवाचेर भरवसो सोडलो ना. आतां ताका हो 4थो म्हयनो. स्कॅनिंग रिपोर्ट नॉर्मल आसा म्हूण सांगला. देवाक जावं अर्घा. जेजून हे व्हडले अजाप म्हज्या काजनाचेर दाखयलेल्या पासत. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागता. आनी ताजे मिसा वावर सुफल जावं म्हूण हांव देवा लागीं मागतां. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजें नांव हेलेन. हांव सप्टेंबराच्या 2 तारखेक मस्त हुशार नासली. म्हाका चलोवंक आनी बसूंक जायनासलें. पेंगटाच्या धव्या कुशींत शिरो मस्त दूख आसल्यो. म्हाका सप्टेंबराच्या 4 तारखेक सकाळीं फादर मुल्लार्स आस्पत्रेक एडमीट केलें. म्हज्या तुवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केली. ब्रदरान वर्ड्स ऑफ गॉड जेरेमिया 17:14 दिलें. आमी तें रिपीट करनासल्या आनी हांव सकाळींच्या आनी दनपाराच्या मागण्यान भाग घेवन आसली. 2 दिसांनी म्हाका बसोवंक आनी चलोवंक जालें. सोमारा 6 तारखेक म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आसा म्हूण दोतोरान म्हाका सांगलें. म्हाका मस्त खुशी जाली. सप्टेंबराच्या 7 तारखेक म्हाका डिस्चार्ज केलें. म्हाका जेजून आपटून गूण केल्ल्या देवाक म्हज्या काळजाच्या गुंड्या अर्गां दिता. तशेंच म्हज्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मुखल्या मिसावान बरें मागता. अर्गां तुका सुमिया जेजू. वगलाप तुका सुमिया जेजू. सुती तुका सुमिया जेजू. जणकले सकाळच्या 5 प्रॉमिसेस आमी वडात उत्साह म्हणया. लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 11. हांव तुमच्या मदें म्हजो निवास उबारतलो आनी तुमचो तिरस्कार करचो ना. साम चॅप्टर 25 वर्स 3. तुजेर विश्वास दवरता ते निराशी जावचे नात, पण कारण नासतना विश्वासघात करता ते निराशी जातले. नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळू. साम चॅप्टर 143 वर्स 11. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ. तुज्या न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. साम चॅप्टर 25 वर्स 17. आकांतांतले म्हजे काळीज वाटय, म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार. प्रत्येक तांणी 2 टेस्टमनी आसा. आयकुया त्या जेजूकच अर्घा दिवया. ताणें केला आश्चर्य आमच्या जिवितांत. परत म्हणटागे हांगा कोणेय न्ही, ब्रदर प्रकाशान कोणेय न्ही, सिर्फ जेजून टेस्टमनी दिता आसतना हर एका वेळार म्हज्या मगजच्यान जेजून आमच्या जिवितांत आश्चर्य केला हे केदाळाय म्हणा आनी कोणाचें नांव घालनाका तांगा. सिर्फ जेजून केला आमच्या जिवितांत महात कार्य. कित्याक ह्या कोडकाराचे कोड पळोवन ताचे काळीज सुरसुरले आनी कोडकारा म्हणटा की म्हाका मन आसा तूं गुण जा, तूं नितळ जा. त्या क्षण ताचे कोड नितळले म्हणटा देवाचे उतार. तर देव काकुळदार दयाळ मोगाळ जावन आसा. आपल्या भुरग्यांचेर हर एक सुरसुरता तो. त्या खातीर म्हज्या मगजच्यान ताका मान पदवी महिमा ताका एकलाकच. हांव अनिता. म्हज्या मांयक 82 वर्सां. मांयक सप्टेंबर 25 कोवीड पॉझिटिव्ह म्हूण गोतू जालें. तिका ICUक एडमीट केलें. 9 days व्हेंटिलेटरार आसून मागीर तिका वार्डाक शिफ्ट केलें. ती 18 days हॉस्पिटलार आसली. दीस वेता ती बरी जावन आयली. तिका बरें केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दिता. देवान तिका बरी भलायकी आनी आशिर्वादान भरून ती घरा पावल्या. आतां हुशार आसा. अर्गां जेजू, वगलाप जेजू, आराधन जेजू, स्तुती जेजू. ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ते वर्ड सगळ्यांनी रिपीट करनासल्या. घरा आमी मागणी करनासल्या. आमकां देवान राखून व्हेल्लें. आमच्या खातीर मागल्या. ब्रदर प्रकाश आनी टिमा खातीर आमी मागतल्या. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका जेजू.
महिमा तुका जेजू, वंदिता तुका जेजू. हांव नॅन्सी बांज बाईंदरतावन उलयतां. हांव म्हज्या भावा वाल्टीची साक्ष दिवंक आशेतां. 2020 नोव्हेंबरांत सौदी अरेबिया थावन गांवांक फाटी येताना प्लेनार चड वस्तू हाडूंक जायना म्हूण म्हज्या भावान वाल्टीन 50 kg सामान कोरियर ऑफिसांत पयशे पुरा दिवन गांवांक 2 या 3 म्हयन्यां भितर पावच्या तशें वेवस्था करन आयिल्लो. पूण आमी वाल्टी गांवांक पावून 6 म्हयने उतरल्यार कोरियर येवनातलें पळोवन ब्रदर प्रकाशाक निराश जावन पेटिशन धाडलें. आनी ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड इजाइया 45 वाक्य 2 वाचून रिपीट करूंक सांगलें. आमी व्हडा पातयेणेन मागोवन आसल्या आनी 9 म्हयने उतरल्यार पावोंक ना कोरियर. देखून परत्यान ब्रदराक मागोवंक लायलें आनी आमकां निराश जावन आसल्या तवळ 11 म्हयन्यांनी पयर ऑक्टोबराच्या 3ऱ्या हप्त्यांत कोरियर येवन पावलें. जेजून आशा खंडल्ल्या आमकां मनशांक जेजू थावन साद आसा म्हूण करून दाखयलें. देखून धन्या देवाक हांव आनी म्हजो भाव वाल्टी आनी आमच्या कुटुंबांची अर्गां दितां. पवित्र येवकरिस्तान तूं खरोच आसाय आनी आमचें मागणें तूं आयकताय. आमचो भावार्थ चड आनी चड वाडयल्ल्या ब्रदर प्रकाश तशें ताच्या पंगडाक, ताच्या सर याजकाकी आनी कुटुंबांक देव बरें करून दी म्हूण मागतां. तांच्या मिसा वावरांत जेजू जैत दिवन दी आनी बरी भलायकी तांकां फावो जावन दी म्हूण मागतां. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. म्हणजे मोगाचेर सकाळच्या वेळा मोठो नियाळ आमी करया. आज देवाचे उतार आमकां म्हणटाय सकाळच्या वेळा, कित्याक हर एक दीस आमी देवाच्या उतराचेर पात येवन आमचो दीस आमी आराम करूंक जाय. आतां आमी गायन घेतलें, जेजू वर्ते तुजें नांव, त्या नांवाक हांव धीमी मोडटां, कित्याक सगळो संवसार तुका स्तुती करता. हर एक दिसा त्या नांवाक आमी आराधना करता. त्या खातीर जेजू जेजू म्हणलें नांव, कित्याक म्हळ्यार एका नांवान मात्र आमकां आज आदार जावन आसा. एकच नांव तें आकाश सकयल पृथ्वीच्या वयर, जेजू म्हणलें एक नांव. त्या खातीर त्या नांवाक सकत आसा, बळ आसा. आज म्हज्या मोगाचें देवाचें उतर आमकां म्हणटा की लूक चॅप्टर 21 वर्स 18 पळया. तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून नाश जावचो ना. वर्स 17 पळया. तुमी म्हजे पाटलावदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेशितलो. वर्स 18 की आमी तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून नाश जावचो ना. कितें म्हणटा देवाचें उतर? तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून नाश जावचो ना. सांगाता म्हणया आमी ह्या वेळार, तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून नाश जावचो ना. तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून नाश जावचो ना. हालेलुया, हालेलुया. प्रूफ जावन आसा श्रद्धाक, मेशक, अबेदनेगो. पळय म्हज्या मोगाचें हे तरणाटे कित्याक हांगा आसले एका वस्तूचो प्रूफ आसा. कित्याक म्हळ्यार कितले वस्तू बायबल म्हणटा म्हज्या मोगाचें आज सता उगडापी करता. आमकां सत ते आमी मानून घेवंक जाय, सत आमी स्विकार करूंक जाय. त्या सता द्वारे आयचो दीस आमकां चलोवंक घाटाय बळ करपा मेळटा. म्हज्या मोगाचें कोणी म्हणटा कितेंय तें जालां, आमी इतलें भियेता कांवचे सत मानता मनशाच्या उतराचेर. आज देवाचें उतर म्हणजे वर्सां आज उतार वाचला, सगळें आयकलां आनी नियाळन कितलो भाग्यवंत जालात, शांत जालात. हे उतार आज आमी म्हज्या मोग नियाळोंक जाय. पळया श्रद्धाक डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 16 to 28 पळया. श्रद्धाक, मेशक, अबेदनो ते गाय जाणाके राय कितें करता, एका निजा देवा मात आराधन करतले. ते रायान उबारलेल्या मुर्तीक आराधन करिना म्हणलें. रायाक राग येयलो आनी कितें केलें रायन, तांकां त्या गाय जाणाकी बांदले आनी व्हडल्या उज्यांत उडयलें. हांव शॉर्टकट जायते फावटी हे एक्सप्लेन केला, म्हाका अपुरबायची ओळी जावन आसा ती. वाचा केदार टायम आसता आसतना डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 1 to 2 वाचा कंटिन्यू. तुमकां अपुरबायन थंय कळटा. कित्याक म्हणल्यार श्रद्धा डॅनियलाची सगळी गणिताच बरी आसा. डॅनियलचो बूक वाचा, तातूंत कितलो आमचो भावार्थ जाता. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचेर जे कितें आमच्या जिवितांत येता कश्ट, ते कश्ट तर न्हय. जावं फुडें आमकां कश्ट म्हूण भोगता, ते उतरोवन वचूंक आमकां कश्ट भोगता. ते उतरोवन वचूंक आमच्यान जायना, आमी पडटा म्हूण आमकां भोगता, कांगाल जाता, निराश जाता.
धैर्यादीक बळादीक जीव दिवचे उतार सदांच उबा अंदरा त्या दाळा म्हज्या मोगाचें न्हू ही कावजुणी आमच्या मुखार रावंक शकना. जर आमी चिंता जायना अयो म्हजें केदाळ वयर येवचें हांवें, केदाळ बरें जावचें, केदाळ मुखार वयचें, थंय म्हज्या मोगाचें न्हू आणकी आमचे थंय निरासपणच भितर जाता. ताच्या बदलाक जीव दिवचे उतार पळय श्रद्धाक मेशक अबेदेनोगान एका निजा देव आराधन केल्ल्या वेळार तांकां कितें जालें, कश्ट भोगले, प्रॉब्लेम्स आयले, तांकां बांदले आनी मुखार उजो इतलो वयर उबार वेता कितलो फीट म्हणशे तो उजो वयर वेता आसा तांतू आनी कितें भितर घालना तो उजो आणखी वाडयता आसात. हांगा श्रद्धा मेश अबेदेनो कांय जाणां बांदून दवरला. ताणी चिंतू पुरो देवा धरताना तुवें कांय करूं न्हय, हांगा बांदताना तुवें कांय करूं न्हय, आतां आनी 2 मिनटां आनी 5 मिनटां उज्या भितर पडचेर आसा आमी, थंय कितें करूंक जाता. अयो आमी मरचेर आसा, तुजेर पातयणी दवरून येत गी, ही आमकां शिक्षा गी. कितले तरी मोतीन चिंतेतले, ताणी कांयच चिंतू ना. जायते पडे आमी म्हणटा हांव एक भक्तिवंत मनीस, मागण्याचो व्यक्ती, मागणे करता, देवबिरंती चलता, आमोरी करता, मिसाव येता, कित्याक म्हज्या जिवितान कश्ट आयले. श्रद्धाक मेशक अबेदेनोच्या जिवितान सेम प्रॉब्लेम सेम सिट्युएशन त्या वेळ आयल्या रे. म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना बांदून उज्यान उडयत आसतना ताणी कितें केलें, देवाक स्तुती केली, देवाक आराधन केलें, देवाक वाकणले, ताका दिनवासले. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू थंय देवान आपल्या दुताक धाडले. हालेलुया. उतार म्हणटा की आमकां देवाचे तांचो सिंगल केस पर्यंत कोणाचोय लसून तांचो. हालेलुया. एक लव हाताचे पांयाचे एक लव तांचे लसूना, एक लव एक केस तांचो करपो ना म्हणटा देवाचे उतार. हालेलुया. पळय हांगा पळय देवाचे उतार म्हणटा की तरी पण तुमच्या माताचो एकच एक केस देगून आज नाश जावचो ना. कित्याक 19 म्हणटा की तुमची दीग सोंसणिकाये वरवीं तुमची जीव तुमी राखतल्या. तुमच्या दीग सोंसणिकाये वरवीं तुमचो जीव तुमी राखतल्या. हालेलुया. परतून म्हणटा तुमचे दीग सोंसणिकाये वरवीं तुमचो जीव तुमी राखतल्यात. पळया श्रद्धाक मेशक अबेदेनोचो दीग सोंसणिकाये वरवीं तांचो जीव ताणी देवान तांकां राखलो आनी सांबाळलो. हालेलुया. सेम सोंसणिकाये दुसरो पाठ हांव म्हणटालो, त्या खातीर सोंसणिकायेचो एक पाठ हांगा हांवें दिला. कित्याक म्हळ्यार श्रद्धाक मेशक अबेदेनो आज तांचे बरें आमी जियोवया, तांचे बरें देवाक आराधन करया, त्या देवाचे भरोसो दवरया. आयचो दीस तुमचो सुफळ जावं दी, आशिर्वादी जावं दी, हातागाली कामां ती पोंतां पावूं दी. तोच देव तुमच्या मुखलान वचूं दी. हर एक कश्टांत अनवरांत इरांत बेजारांत पिड्यांत अस्कतकायेंत तोच देव आमकां राखून दी, सांबाळून दी. म्हणून ह्या गायनाद्वारे परतून एपटी म्हणया जेजू वर्ते तुजें नांव जावन आसा, त्या नांवाक आज हांव दिमी मोडटा, कित्याक त्या नांवान आसा आज बादशावी सुटका. सोम्या तें नांव तुज्या आशिर्वादाचें जावन आसा. जेजू त्या नांवान म्हजी पातकां भोगसता, म्हाका नितळपणाची आज कृपा मेळटा. जेजू म्हजी अस्कत काय भिरांत आज गावजिणी म्हजे तन पयस सरचें एकच नांव आसा तुजें. म्हणून आमी गायनाद्वारे म्हणया वेळार वर्ते तुझे ते नाव, त्या नांवाक हांव दिमी मोडटा, त्या नांवाक दिमी मोडटा. वाकणटा तुका सगळो गांव, सगळ्यांक तुजी स्तुती जावं. जेजू वर्ते तुजें नांव, जेजू वर्ते तुझे ते नाव, त्या नांवाक त्या नांवाक दिमी मोडटा. वाकणटा तुका सगळो गांव, सगळ्यांक तुजी स्तुती जावं. जेजू जेजू म्हणून म्हणया वेळार जेजू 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 वर्ते तुजें नांव सोम्या. त्या नांवान आज म्हजो दीस आशिर्वादाचो बेसाचो गुरपेचो जावं दी धन्या. तुकाच आराधन, तुकाच सगळा, तुकाच पदवी जेजू, तुकाच महिमा जेजू.
तुका स्वागत जेजू आमचो दीस आज तुझ्या कृपेन भरलो कर म्हणून तुझ्या लगे परतून मागता जेजू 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 प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमचे या लाईव्हाचे आराधन सांता भक्ताचे नव्याना शनिवाराक अखेर जाता. कितलो हजारांनी लोक हांगा उपास करून मागणे करून आसात. तशेंच आयतारांतून म्हज्या मोगाचेर विशेष एक मांडवळ आमची सुरवात जाली. आद्वेंताची तयारी 26 डे रिट्रीट. हालेलुया हालेलुया. 26 डे रिट्रीट 20 आणि 6 दिसाची कंप्लीटली रिट्रीट त्या सुवातेर आसतली. ऐतिहासिक आमकां आदार दिवन आसात आनी तुमकां जण एकल्यांक कित्याक म्हळ्यार आद्वेंत ताका आमी बरी तयारी करया. ह्या 26 डेसान जाता इतके बाबणी एक मोठो सॅक्रिफायस करया. थोडी जाणां आद्वेंतांत मास सोडतात. म्हाजो एक ल्हानसो फास्टींग या उपास या प्राचीत कितें ल्हानसो आमी सॅक्रिफायस करून आमी आपूर बायन ह्या 20 आणि 6 दीस आमी सुम्या सांगात रावया. जेजू क्रिस्ताक परतून ताच्या जल्माचो आचरण करता आसतना हे बागेवन पवित्र नितळ जिवीत आमी जण एकली आराम करूंक सुरवात करया. जण एकला आशिर्वादाचो दीस फावो जावं दी. आमेन.